The first academic day at Dr. Keshav Baliram Hegdewada Vidyalaya, Tesawad Day, run by Gomantak Vidya Bharati and Veer Savarkar Pratishthan, began with a traditional puja. The school building, now freshly painted and redesigned with air-conditioned classrooms, was upgraded to the initiative of Sanket Arsekar. आज आमचो शाळेचो पयलो दीस गोमंतक विद्याभारती संचलित वीर सावरकर प्रतिष्ठान ह्या संस्थेन चलिल्ली केबी हेडगेवार शाळा आज आमचो पयलो दीस। फाटली 2 वर्सां आमी ही शाळा चलयताले। शिशुवाटिका आनी आतां पयली आनी दुसरी म्हणून दुसरी सुरू जाल्या। ह्या शाळेचें वैशिश्ट्य म्हणजे जे आमी शहरान शाळा पळयता तितून टेक्नॉलॉजी आमी पळयता, बस फॅसिलिटी पळयता, CCTV कॅमेरा पळयतले किंवा आमी स्मार्ट स्कूल म्हणटले। ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी ह्या गांवान आमकां हाडपाचो प्रयत्न आशिल्लो। फाटले 2 वर्सां प्रयत्न करून अंदू कांय अंशी आमी तें पूर्ण केलां आनी आमी आमची शाळा ही गांव वाठारांतली अशी पयली शाळा आसतली जी गोंयान स्मार्ट शाळा आसतली, म्हणजे जातून स्मार्ट बोर्ड आसा, म्हणजे आमी स्मार्ट बोर्डार शिकयतले, स्मार्ट बेंचीस आसा, CCTV कॅमेरा आसा, आमचे कडेन एअर कंडिशन भुरग्यां खातीर बस आसा। अशी पयलीच बस गोंयान खंयच्याच शाळेन म्हाका दिसना की एअर कंडिशन बस आसतली। पूण जी वेवस्था शहरांच्या शाळांत मेळटली किंवा मेट्रो सिटीनी मेळटली ही आमी ह्या गांव वाठारांत दिवपाक सोदता। हो गांव स्कॅटर्ड आशिल्ले कारणान हांगा वाहतुकीचो मातसो प्रश्न आसा, म्हणजे ट्रान्सपोर्ट वेवस्था सारकी बसीची जावंक शकना, म्हणून हांगा भुरग्यांच्या शिक्षणाक खंय तरी ते कमी पडटाले। पूण ह्या शाळेचें आणखी एक वैशिश्ट्य म्हणजे ही भारत मातेक ह्या आमच्या इंडियन कल्चराक आमची संस्कृतीक केंद्रबिंदू दवरून ही शाळा सुरू केल्ली आहे। सो हे केंद्रबिंदू दवरून आमी भारत मातेक केंद्रबिंदू दवरून शाळा करतात, पूण हेजो अर्थ आमी खंय मागासलेले उरतले अशें उरपाक जायना। म्हणून ही शाळा टेक्नॉलॉजी ड्रिवन जावची म्हणून आमचो प्रयत्न, म्हणून ह्यो बाकीच्यो सगळ्यो आमी टेक्नॉलॉजी म्हणून कितें फुडें व्हरपाक हांगा भुरग्यांक कोडिंग रोबोटिक्स शिकोवपाक जाय, त्याचे बरोबर भरतनाट्यमूय आमी शिकयतले। आमी स्मार्ट बोर्डाचेर ॲप बेस्ड शिक्षण कशें आसतलें तें शिकयतले, तेजे बरोबर हांगा संगीतूय शिकयतले। अशी ही बॅलन्स्ड म्हणजे इंडियन व्हॅल्यूज कल्चर हेका घेवन टेक्नॉलॉजी ड्रिवन ही शाळा आसतली अशें एकमेव हे सगळी वेवस्था आशिल्ली अशें पयली शाळा आसतली अशें म्हाका दिसता। ह्या शाळेचो आयज पयलो दीस, ह्या पयल्या दिसाक सगळे पालक आशिल्ले हिंदू संस्कृती प्रमाणे होम घालून ह्या शाळेचो आमी पयल्या दिसाची सुरवात केल्ली आसा।